She's the only thing on my mind. Now I may be out of line. Is there any way that I can make her mine? Give me a lifetime, that's all that I'm asking for. Give me a lifetime, not a second less, not a moment more. Hey girl, not exactly sure where to start. Wanna give you the world, but I don't have it yet. So darling, here's my heart. Now I may run out of time, but I will gladly spend my life just to try. Give me a lifetime, that's all that I'm asking for. Give me a lifetime, not a second less, but not a moment more. Ooh. Give me a lifetime, that's all that I'm asking for. Give me a lifetime, not a second less, not a moment more. बघील दुसरे गुरुवेंद्राम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाच्या आणि पुत्राच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन. समेच्या पडव्यांवर एक जडले नमान बरे कृपेन बरले समितीच्या संगता श्यामच्या तू सदैव आणि सदैव फाळच्या पुष्टींचे जा आपले समेची साकर नमान बरे कृपेन बरले समितीच्या संगता श्यामच्या तू सदैव आणि सदैव फाळच्या पुष्टींचे जा आणि देवा सपुत्र म्हणून सला नमान बरे कृपेन बरले समितीच्या संगता श्यामच्या तू सदैव आणि सदैव फाळच्या पुष्टींचे जा भगवान देवाची महिमा बसावून अधिकार आगे आयो समय आपले त्याच्या कष्टांत कुशल दिवस म्हणा जाणून जाणून पावशे जागतिक स्तंभच्या आश्रमावर पाक आमेन. महिमा पाक आणि पुत्र आणि पवित्र महिमा पाक आणि पुत्र आणि पवित्र महिमा पाक आणि पुत्र आणि पवित्र मग जेजू आम्ही आता ताच्या जिने सांगत रिया संगे लग्न अभ्यासात एक कोटावून बैसरला असता तांकां तू सर अवघडांतले विघ्न अणवारांतले राखणे सांभाळ. रिया संगी लग्नात बेस सोडून फाटी येऊन पुरतून तुका अर्घा निवचे बाग तांकां भाव कर मग तुझ्या लागीं बघता तुमच्या बापा सर्गींच्या तुझ्या ना पयस जावं तुझ्या राजम काय येवं तुझी कुश सर्ग आता तशी संवसारान जा नमान वे कृपेन बरले समितीच्या संगता श्रामच्या तू सदैव सदैव पाळच्या पुशींचे जा महिमा बाप्पा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या एक आमच्या पायामध्ये या घरात देवाधीन दिल्या सर आत्म्यांक शांती मेळचे बसवत मागीर आमच्या बापा सारकीच्या तुझ्या पयस जावं जे राजम काय येवं तुझी कशी सर्ग आता तशी संवसारान जा नमान बरे कृपेन बरले समितीच्या संगता श्रामच्या तू सदैव आणि सदैव पाळच्या पुशींचे जा महिमा बाप्पा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या मोरिये ख्रिस्ता माये तू आमची माय जगी बोलो माता माये आम्ही तुझी बोलली तू आमची माय तू
आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. We prayed for blessings, we prayed for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We prayed for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while, you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last
she falls in love, we'll let her go. And I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you. We'll have it all, you. You look so beautiful in white. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाचेनो या कुटुंबाचो संदेश जावन आसचे आपले रिया लग्नाभ्यास स्वीकार करूंक देव तेंपलाक वेच्या खातीर हांगासर आयतेन जाला. कुटुंबाची शर्यतीन माये मोरयेची ससाय मागून आमी मोरये क्रिस्ता म्हणले गीत गावया. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी फुलो माता माये आमी तुझी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशी येता विघ्ना आनी सुखा दुखांत माय तुजो आदर मागता विघ्ना आनी सुखा दुखांत माय तुजो आदर मागता. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी फुलो माता माये आमी तुझी भुरगीं. सरस्परा देवा, आजो आमची भयण रिया आमी त्या संगी लग्नाभ्यासांत एकवटूंक ह्या घरांत भायर सरतना तिचेर तुजी भरपूर आशिर्वाद वत. ती जावन भायर सरोन वेसो वो आमी तनी रिया जिने संगतीन संगी परत हे घर प्रवेश घेत आसतना सुपोळ लग्न जिवीत बांदूंक गरजाची कृपा तांकां दी. ह्या मुखांतर आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हण मागता हांव. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. नमान बरे कुरपन मरले समजीचे संगता आश्रय आमचा तू सदैव सदैव पॉज संजय जो महिमा अपान प्रतान पवित्र सौम्याती Masuriyanto Guru, Somyadin Masuriyanto Guru, Somyadin Masuriyanto Guru, Moga Parimita Soguru, Moga Nutra Soe, Moga Nutra Bagi sahabat Risa, bagi kusati kurve, niaram kamti dewa amjad disparanle, bapace, putace, and pavitra आत्म्याचे नावे आमेन. You are my strength when I am weak.
you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. I don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love. I don't pretend. I'll be right here, baby. You know it's sink or swim. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावे मगाचे आम्ही रिया पिनस हॉटेल आमची भाषा पटयतात लग्नाची गीतां तुम्ही काय करता असतात आणि लग्नाची गीत जावन आसा देवाचें नियोजन देवाचें नियोजन देखून तुम्ही आज 2 काळजांनी एक जाते आसतना तुमकां पयले सुवातेर सुभाषा पटयतना देवाचे आशिर्वाद तुमचे हांव मागता एक जावन ह्या लग्नाच्या गिता वरवीं तुमचे पुताक पुताक एक मागणे बरें पुताक मागता तशेंच तुमचे चड मला बरें मागता आनी तांचे देवाचो बरो आशिर्वाद मागता आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर तुमकां देवाचो बरो आशिर्वाद मागतना ते गजवेगार आसोवे तुमकां समेस्ता ह्या देव तुमकां हांव स्वागत मागता. देवाच्या
स्वरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजात बिनवासा मोगाच्या सिरिता सोम्याम काय कोठयता दैविक तुझ्या बोला सोम्या जीवी तुला बोलता दरबाराच्या सर्वेश्वरा तुका मी वंदिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. शांती तुमचे सोभे असो. तुमचे सोबे असो. ख्रिस्ताताई मोगाच्या भावांनो आणि बहिणीनो, आज पवित्र सभा त्या घरांचे फेस्त एपिफनी फेस्त आचरण करता आसतना डिसोजा आणि लासरादो कुटुंबाक विशेष दीस जावन आसा. अमित, संदीप आणि रिया आज आल्तान मुखार पावल्यान सबार वर्सां जावन भविश्य सबार म्हयने जावन तयार करून आयलो हो दीस. पूण कीर्तनकार सांगता की दीस हो आयसो सोम्यान केल्लो. अमित आनी रिया, तुमी विसरलो वयवो तरी पूण दीस हो सोम्यान केल्लो तुमचे खातीर. त्या घरांचे फेस्त आमी करता आनी तांचे सांगता आनी एक राय आनी एक राणी हांगासर. हें राया जिवन जियोंक जाय. बावतिजमांत आमकां सोमेस्तांक दिल्लें तें आपोवणें जावन आसा. एक राया जिणें आमी जियें जाय म्हणून. तरी पूण सबार पोटी मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आनी आमी राय जावन जियोच्या बदलाक आमी गुलाम जावन जियेला तर आज आमच्या पातकांच्या बक्षांनी आमी मागून घेवया. आनी त्याच खातीर सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पोतेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उसारून सांगता. मनां चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसून बागेवन सुद्दां संस्कार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पोतेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची सर फातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सोमिया काकलूत सोमिया काकलूत क्रिस्ता काकलूत क्रिस्ता काकलूत सोमिया काकलूत सोमिया काकलूत. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उंचगी आनी शांती ताच्या ईसा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राह्या सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिवासा तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तुता. सोमिया देवा देवाचे शिर्गे
तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या कोसलाय आमचे मागे मानून घे की त्या पवित्र ज्ञासांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नखेत्राच्या उजवाडान सगळ्या परसांक तुज्या एकल्या सपुताची वळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान वळखून पावल्या. तशेंच एक दीस तुजे महिमेंत मुखामोळ रूप रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पाव भय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सशनाच्या सशनाक. आमीन. इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वचप. उठ पसळीत जा, तुजो उजवाड आयला. सरस्वताची महिमा तुजे पजळटा. पळे, पृथ्वीर अंकर विस्तारला आनी राष्ट्र काळोख. तरी तुजे सर्वेस्वर वयर सरता, ताची महिमा तुजे दिश पडटा. राष्ट्र तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या पजळशी. तुजे दोळे उबद आनी भोंवती दिश लाय. सगळी एकठांय जावन तुजेशी येतात. पयस पयस जावन येतात तुजी पूत आनी तुज्या दुवांक हांडयेर बसोवन हाडटात. हें पळोवन तूं पजळीत जातलोय. तुजे काळीज उठतले आनी गूण जातले, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाळटली. राष्ट्राची गिरेस्तकाय तुजेशी येतली. काळी हिंडांनी येवन तुजो गांव बदतली. मिथियानाची आनी एफासी तागण करी. भांगार आनी धूम पाडून शेबातांव सगळी येतली आनी सरस्वताची स्तुती करतली. देवाचे उतर हे. देवाचे ओळखार. सर्वेश्वरा सर पडतात सर्राष्ट्रा. देवा, नीतिवंत फैसलाचे देणे तुझ्या रायाक पातळ. राय कुंवर जावन असलेल्या ताका न्याय नीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुझे परचे नितीन सांबाळू. दुबळ्या धाकट्यांक न्याय नीतिकाल चलवून व्हरो. तुझे मुखार सर्वेश्वरा सर पडतात सर्राष्ट्रा. ताच्या दिसांनी न्याय नीत प्रतिसा
मेळटीस नेतां प्रितुमेची अंतपर्यांत रासगोट सनो तुझे मुखार सर्वेस्वरा सर पडतात सर्राष्ट्रा तुझे मुखार सर्वेस्वरा सर पडतात सर्राष्ट्रा. साम पावलान एपेसकाराक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमच्या हिसाब आसत देवान येदी व्हरची जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हण तुमी आयकूंक आसयेत. हांवें आतां संक्षिप्ततारान बरयलें तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयच्याय संततीक कळीत करूंक नातुल्लो हो गुट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेराक आत्म्या मारिपात भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगाडला. होच तो गुट स्वार्थ मारिपात जुदेवा सगळे हेर जातीच्यांकी देवाची दायजांची सहा वारिस्तारां ती तेच आनी एकच कुडीचे सांदे. क्रिस्त जेजू थंय देवान दिल्ल्या बसवण्यांनी ती वांटेली. देवाचें उतार हें देवाचे ओडकार. Alleluia. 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 Moktasu sedan falso Sasnici vidiuso Sergi devi servang patauso Mokto swadik sumyaso Alleluia. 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेम शारांत जल्मलो. तवळ हेरोद राजवट चलयतलो. जेजू जल्मल्ल्या उपरांत उदेंतीतावन थोडे ज्योतिशी जेरुजालेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवाचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्ले ते ताचे नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. हें आयकून हेरोद राय सगळो गाबारलो आनी तेच परी सगळें जेरुजालेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्रांक सांगाता आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मोवचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदेयाच्या बेथलेहेम शारांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहेमा, जुदांच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकूल अती ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजतलो एक पुडारी, इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गोवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी ते नेकेत्र तांकां दिश्टी पडिल्ली वेळ घडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेहेमा धाडलें म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्रायेन सोदना करा. तो तुमकां मेळटच हांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांवें वचून ताका नमस्कार करी जाय. रायाचें उतर आयकून ते बैसन गेले. तेदवा उदेताना तांणी पळयल्लें नेकेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेतले. ते आनी शेकी बाळोक आसलेलो त्या जाग्या वयर वचून रावले तें तांकां दिसलें. नेकेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताच्या आवय मरये सांगाता देखलो
आनी सरपडोवन ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्याची चिलां उक्तीं करून तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणिको, भांगर, दुंप आनी रक्ताबोळ. पूण हेरोदेसारशीं तांणी फाटीं वचना म्हूण देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरी सुवार्थन आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचे उतर हे क्रिस्तातय मोगाच्या भावानो आनी भयणो आनी विशेश रितीन लग्न संस्कारांत एक जावंक फुडें सरलेल्या अमित आनी रिया. साबार वर्सां आदीं अशें घडलें. फाल्यां गांवांची येतालें एक जोडें, प्रायवण जोडें तें. ताका 85 वर्सां आनी तिका 80 वर्सां. एक दीस दोगांय संगत मेळोन आमी शाराक या आनी थंयसर आमकां कितें जाय क्रिस्मसाक तें घेवन येया म्हणून दोगांय बाय सरलीं. बसाची वार्ती आनी अशें आसतना बसाक म्हणून बस स्टॉपा लागीं रावलीं. थोड्या वेळान बस आयलें आनी बसार वयर चडलीं, कश्टांनी वयर चडलीं. आनी हांची प्राय पळोवन थंय बसून आसलेल्या तरणाट्यांनी जागो करून दिलो. तीं बसलीं दोगांय. थोड्याच वेळान थंयसर कंडक्टर आयलो, टिकेट टिकेट म्हणून. आनी लागीं येत आसतना ह्या प्रायवंत मानेस्तान आपली पर्स काडली, पयशे दिवन म्हणालो एक टिकेट शहराक. कंडक्टर ताकाच पळय लागलो. तिके गडबडलो तो आनी उपरांत म्हणा लागलो तिची टिकेट. आनी हो मानेस्त म्हणालो आमकां एकच टिकेट पुरो. सुमार 60 वर्सां जालीं आमचें काजर जावन. आनी काजरच्या दिसा रेस्पेरा वेळी शेर्मावार आमकां सांगिल्लें ह्या फुडें तुमी एकच म्हणून आनी एक कुर्ज तेल्यात आनी तुमी एकच म्हूण सांगिल्लें. देखून कंडक्टर आमकां एकच टिकेट पुरो, आमी दोगांय एकच म्हणून. अमित आनी रिया ह्या फुडें तुमी दोगांय तुमी एकच. एक लग्न जावचें दोगां मदें न्हय. दोगां मदें जावचें जाल्यार तें कोर्टान जाता. तरी पूण एका आल्तारी फुडें येवन रेस्पेर जावचें तर लग्न संस्कार घेवचो तर तें तेगा मदें जावचें जावन आसा कार्य. अमित तूं, रिया तूं आनी सुमी जेजू क्रिस्त. त्याच खातीर ह्या दिसांत तुमी नवो अध्याय तुमच्या जिवनाचो प्रारंभ करतात. ह्या अध्यायाक अंत्य ना. हो अध्याय तुमी दोगांनी बरोवचो न्हय. येदोळसो सांगिल्ल्या प्रकार तुमी तेगांनी बरोवचो जावन आसा हो अध्याय. सुमार वर्सां आदीं हांव सोलो नसेन्स बेंगलोर शहरांत MG रोड म्हणून आसा, महात्मा गांधी रोड. थंयसर चलोवन येता आसतना एक विचित्र दृश्य हांवें पळयल्लें. आनी थंय दृश्य जावन आसा अशें. दोगां भिकारी दादलो आनी बायल बसून भीक मागतालीं. सुमार सांजेचो वेळ 5-5:30 जालीं. आनी काळोख जाता म्हणटा आसतना थंय उठलीं तीं दोगांय. ताका दोळे दिसनात. तिका दोळे आसात पूण पांय नात, दोनी पांय नात, कुंटी. आनी तो कुर्डो. आनी हो उठोन तिका उखलून घेवन कांतार बसयलें आनी दोगांय चलोंक सुरू केलें एकल्या आनी एकल्याक वोवून. आनी ती वयर बसून खंयच्यार पांय दवरूं जाय, कशें चलूं जाय, खंयसर रस्तो क्रॉस करी जाय हें पुरा सांगून दितें आसली त्या कुड्याक. आनी तो कांयच दिसनासलो आपल्या बायलेक घेवन वोवन घेवन चलोवंक लागलो. म्हाका बगलें की जाय की जिवन अशें जायचंय. अमित आनी रिया खंडीत जावन हर एकल्या थंय उणेपण आसा.
हर एका कुटुंबात उणेपण आसा ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯ ದೋಸೆಗೂ ತೂತೆ ಮುಂಚೆ देखून पाप फ्रांसिस सांगा लागलो there is no perfect husband, there is no perfect wife, there is no perfect family, there is no perfect marriage, there is no perfect mother-in-law म्हणा लागलो. संपूर्ण एक पावलें संपूर्ण आसलो दादलो ना, संपूर्ण एक पावलें एक स्त्री ना, संपूर्ण असलें एक कुटुंब ना. हर एका कुटुंबांती हर एका व्यक्ती थंय कितें म्हणी उणेपण आसता. पूण उणेपण दिसून येत आसतना आमी तो थंय कांयपणी उणेपण दिसून येत आसतना रिया तुजें थंय आसलें शाती कितें आसा ताचेर हुंदोन तें उणेपण तुवें व्होवन व्हरी जाय शिवाय सोडून वचोंक नजो. तशेंच अमीत रिया थंय तूं कितेंय उणेपण पळयशी तर उणेपण तुजें तें आसली शाती तुवें घेवन तें उणेपण आसलें कांदार घेवन व्हर जाय शिवाय सोडून वचोंक नजो वाटेर. असलें जिवन आमचें जावंक जाय, एका कुटुंबाचें जिवीत जावंक जाय. सबार फावटी तुमी आयकल्लें तो वांजेल आसा. आज आमी तो वांजेल काण घेवंक ना, कित्याक म्हळ्यार आज फेस्ताचो दीस, आमी वांजेल बदली करचे बरी ना. तरी पूण त्या वांजेलाचेर तोड नियाळ तुमकां करूंक आज आपोवणें दिता. आनी तो जावन आसा सोमी जेजू लग्नाक गेल्लो तो वांजेल, जुवांवचो वांजेल 2रो अध्याय. आनी तो काना शहरान गेल्लो तो थंयसर कितें जाता सगळ्या वांजेलान आमी पळयलें तर थंयसर 3 आदेश आसात. 3 आदेश आसात. एक मरयेन दिल्लो आदेश साकरांक आनी 2 सोमयान दिल्ले आदेश साकरांक. पयलो आदेश जावन आसा मरयेन दिल्लो, ताणें सांगलेल्या बरी करा. 2रो आदेश जावन आसा ते मांडे कांड पर्यंत भरा. आनी 3रो आदेश जावन आसा तांतलें काडा आनी दिया. पयलो जावन आसा ताणें सांगलेल्या बरी करा. अमित आनी रिया ताणें मस्त सांगलां. हर एकी सांगलें तर आज जेवण मेळचें ना. तरी पूण लग्ना संबंदाक एका कुटुंबाक संबंद जाल्ले 3 विशय सांगता. ताणें सांगलेल्या बरी करा. पयलें जावन आसा चिंता करी नाकात. लुकान बरयल्लो वांजेल 6 अध्याय आमकां सांगता की लेका व्हरतो हुस्को, जिवाक कितें खावचें जेवचें, तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगुरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. पळया अंतराळची सुकणी, ती ओंपिनात, ती लुवनात, तुप्यांनी पुंजायनात. तरी पूण सोमी तांकां पोसता न्ही गे. चिंता करी नाकात, खंत करी नाकात. वस्तू नात म्हणून, आस्त ना म्हणून, पयशे नात म्हणून चिंता करी नाकात. अंबिगरा चौडಯ್ಯ म्हणलो कन्नड कवी भोव सुंदर रितीन आमकां सांगता. बडतना दी उंबुवा चिंते. उंबुवा म्हळ्यार जेवणाची आशा. कंत बडतना दी उंबुवा चिंते. ಉಣಲಾದರೆ ಉಡುವ ಚಿಂತೆ, ವಸ್ತು ಜಾಯ್ ನಂಗೆ. ಉಡಲಾದರೆ ಇಡುವ ಚಿಂತೆ, ಗರ್ಜಾಯಿ ದೂರುಂಕೇತು. ಇಡಲಾದರೆ ಹೆಂಡಿರ ಚಿಂತೆ, ಕಸರ್ ಜಾಯ್. ಹೆಂಡಿರಾದರೆ ಮಕ್ಕಳ ಚಿಂತೆ, ಮಕ್ಕಳಾದರೆ ಬದುಕಿನ ಚಿಂತೆ, ಬದುಕಾದರೆ ಕೇಡಿನ ಚಿಂತೆ, ಕೇಡಾದರೆ ಮರಣದ ಚಿಂತೆ. अशें पळण्यातावन पेटेक पावता बसेर आमकां आसचे कशी एक खंत. कितें खावचें, कितें न्हेसचें, खंत करी नाकात, चिंता करी नाकात. ताणें सांगले बरी करा. दुसरें ताणें सांगलें जावन आसा की बक्षिया. कितले फावटी म्हणून विचारी नाकात.
आमी हर एक फावटी रिया कितें सूख करता बक्षी 2 फावटी सांगलें 3 फावटी जालें 5 फावटी जालें लेख घालून दवरी नाका तशेंच रिया आमी हर एक फावटी सुकत पडलेल्या वेळार बक्षी एकामेका बक्षिया कितले फावटी 770 फावटी म्हणजे 449 न्ही 770 फावटी म्हळ्यार हर एक फावटी ताणें सूख केल्ल्या वेळार तुवें बक्षी जाय हर एक फावटी बक्षिया ताणें सांगलें बरें करा आनी तिसरें ताणें सांगलें जावन आसा की ते एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो मोग करा ह्या संवसारांत बरयल्ले अदीक चड पुस्तक जावं दी घडयल्लीं कवनां जावं दी गायलेलीं पदां जावं दी एकाच एका विशयाचेर जावन आसात ते जावन आसा मोग लव हाचे वयर कितलेशे पुस्तक बरयल्यात कितलेशे काणयो बरयल्यात कितलीशीं पदां घडल्यांत कितलीशीं कवनां बरयल्यांत दुसऱ्या खंयच्या विशयाचेर बरोवना तरी पूण मोग म्हणलें सक्कें आनीकय समजोवंक ना एकामेकाचो मोग करा कितलो मनीस सारें जातात मोगाक तुमकां डेफिनेशन खंय मेळना तर एक फावटी कुर्साक पळया थंयसर स्पश्ट सांगता की मोग कितें गी म्हणून एकल्यान आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिवच्या प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना मोग म्हळ्यार तें संपूर्ण आपणाक कालिकन दिवचें जावन आसा मोग आनी दुसरो जावन आसा आदेश ते मांडे खांड पर्यंत बरा कितें बरतल्यात 3 विशयांनी बरा पयलें जावन आसा विश्वास दुसरें जावन आसा मोग आनी तिसरें जावन आसा त्याग विश्वास देवाचेर एकामेका थंय मोग आनी भुरग्यां खातीर कुटुंबा खातीर त्याग ह्या 3 विशयांनी ते मांडे खाले जाल्ले खांड पर्यंत बरा आनी तिसरो आदेश जावन आसा तांतलें काडा आनी तुमी दिया दिवचें 100 रितींनी दिवयेत 100 रितींनी आमी दिवयेत तुमी आयकल्लें जावन आसा उश्टें दिवचें म्हणून आनी उश्णें दिवचें उसपून दिवचें भाड्याक दिवचें ओपसून दिवचें आनी पुसून दिवचें 100 रिती आसात पयलें जावन आसा उश्टें दिवचें म्हळ्यार खावन जेवन उरलें आनी एकल्याक दिवचें हें काजरी जिवाचें खंडिसावनी लक्षण न्ही उश्टें दिवचें आनी एक आसा उश्णें दिवचें म्हणजे गिरायकीक होकदान घेनाये ताणें परतून फाटीं येसय म्हणल्या खातीर उश्णें दिवचें काजरी जिवीत उश्णें दिवचें कार्यक्रमय न्हय तिसरें जावन आसा उसपून दिवचें उसपून दिल्यार पोंदा आसलें मेळटा थोडे फावटी बरेंय मेळोंक पुरो खत पडलें मेळोंकय पुरो काजरी जिवीत खंडिसावनी उसपून दिवचें कार्यक्रम न्हय चवथें जावन आसा भाड्याक दिवचें भाड्याक तुका दिल्ल्या तक्षण ती तुजी आस्त जायना आस्त ताचीच जावन उरता तुवें ताका फाटीं दिवंक जाय काजरी जिवीत भाड्याक दिवचें कार्यक्रम न्हय उपसून दिवचें खंडिसावनी आनी थोड्या वेळा उपरांत उपसून दिवचें कार्य आसतलें पूण तें काजरी जिवीत सारकें न्हय काजरी जिवीत ताचो सारांशी न्हय उपसून दिवचें आनी सवें कितें आसा पुसून दिवचें सक्कड कालीकन दिवचें आनी तें जावन आसा निसायकी दिवचें आनी लग्न जिविताचें कार्यक्रम तें एकामेका खातीर आपल्या कुटुंबा खातीर आपल्या भुरग्यां खातीर संपूर्ण कालीकन दिवचें पुसून दिवचें कितें आसा तें जावन आसा लग्न जिविताचें एक परतें लक्षण तर दिता म्हणटा आसतना 6 वर्सां आदीं हांव आनीकी हांगासर एस इस्कॉलान शिकता आसतना आमकां 4थ्या क्लासींत एक कन्नडा पाठ आसलो आनी ताचें शिरोनाम तकलें नांव प्रतिध्वनी म्हण आसलें आनी ती काणी अशी आसा एकलो ल्हान भुरगो आसलो
जॉनी आनी तो भुरगो 3ऱ्या क्लासीन शिकतालो. ताचें घर पयस आसलें. घराक वचो जाय जाल्यार पाटयो येचयतर इस्कॉलाक ताणें गुड्याच्या भोंवतणी ताणें चलोवन वचो जाय आसलें. अशें एक दीस सांजे इस्कॉल सोडलेल्या उपरांत इल्लोसो काळोख जावन आयलो. गुडो सगळें रावंड घालून वयता आसतना एकेडे ताणें व्हडल्यान हाय म्हणून उलो केलें. ताका तेंच फाटीं आयकूंक मेळ्ळें हाय म्हणून. हाका भेन दिसलें कोण गी हांगा लिपोवन रावला म्हणून. थोड्या उपरांत ताणें विचारलें तूं कोण म्हणून. ताकाय तीच जाप फाटीं मेळ्ळी तूं कोण. ताचे उपरांत तो म्हणालो तूं सोर म्हणालो. ताका तीच जाप फाटीं मेळ्ळी तूं सोर. तुका मारता म्हणालो. ताका तोच ताळो आयकूंक मेळ्ळो तुका मारता म्हणून. हाका भेन दिसलें धांवलो थंय तावन धांवंक सुरू केलें. घरा वचून रावलो आनी करशेन आवय लागीं आसलें सक्कट सांगलें आरे थंय कोण म्हणी सोर आसात म्हाका दन मारता म्हणून सांगलें तांणी. आनी आवयन पुरा काणी आयकले तिका कळ्ळें कितें नीज गजाल गे म्हणून. आनी दुसरे दिसा आवय म्हणाली पुता आज तुजे सांगता हांव येता इस्कॉलाक तुका पावोवंक येता म्हणून. आनी म्हाका दाखय खंयचो तो जागो त्या सोराक आमी दर्या म्हणून. आनी भुरग्यान धैर्य घेतलें आनी पयले दिसा खंयच्या जाग्यार तो उबा रावले त्याच जाग्यार सांगलें मम्मी हांगासरच तो खंय म्हणे आसा सोर. आनी मम्मीन सांगलें आज व्हडल्यान सांग पुता गुड मॉर्निंग म्हण. गुड मॉर्निंग म्हणालो व्हडल्यान. ताका तेंच आयकूंक मेळ्ळें गुड मॉर्निंग. हांव तुजो फ्रेंड म्हण सांग. तेंच ताका आयकूंक मेळ्ळें हांव तुजो फ्रेंड. तुजो मोग करता म्हण. हांव तुजो मोग करता म्हण. तेंच ताका आयकूंक मेळ्ळें हांव तुजो मोग करता. अमित आनी रिया कितें आशेताय तुमी एकामेका थंय. अमित कितें आशेताय रिया तावन. मोग संतोष हांसो नेंगे खंडीत जावन तर तेंच ताका दी. मोग हांसो संतोष दादोसकाय आनी तेंच तुका फाटीं मेळटलें. रिया तूं कितें आशेताय तेंच नेंगे तेंच ताका अमिताक दी आनी तेंच तुका फाटीं मेळटलें. तुमी एकामेकाक कितें आशेतात तेंच ताका दिया आनी तुमकां फाटीं मेळटलें. उडास दवरा काणी प्रतिध्वनी. असलें दिवचे कार्यक्रम तुमचे जावं दी. कितें आशेतात तें तुमी दिया. आनी निमाणें मोगाचें न्हू लग्न जावन आसा एक संस्कार एक मिसांव. हें सोम्याचें मिसांव जावन आसा. हें रसनाराचें मिसांव जावन आसा. ह्या रसनाराच्या मिसांवांत तुमकां आज वेंचून काडलां. ताचे सांगाता तुमी ताचें मिसांव चलोवन व्हरूंक आसा. तुमचें कुटुंबां जिवीत नंदन जावं दी संतोशाचें जावं दी. लग्ना जिवीत तुमकां दादोसकाय दिवं दी म्हूण मागच्याक आमी हांगासर आसाव. तुमच्या फाटल्यान तुमकां जल्म दिले आवय बापाय तुमच्या मोगाची सैरी दैरी आसात तीं तुमच्या खातीर मागतलीं. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परांत तुमच्या मोगार आपली मोर मारूंक थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. अमित आनी रिया कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यान. हुंय हांव तयार आसा. हुंय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नान सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. हुंय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. हुंय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी आपले पवित्र सभे पुजेर तुमची कबलात उसारात.
हांव अमित संदीप डिसोजा तुका रिया लसरादो म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दितां. हांव रिया लसरादो तुका अमित संदीप डिसोजा म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभा उजेरी एकामेकाक दिल्यात ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जे देवान चोडिलां तें मनशान मोडिनाये. ह्यो मुदयो आनी हें भांगर तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. रिया म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. अमित म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाल भावानो भयणीनो, आमच्या सुमयान एकामेकाचो मोग करा म्हूण आमकां उपादेश दिला. त्या उपादेशा प्रमाणे जियोंक देवाचो असो आदार आमकां गरजेचो. तर सगळे पवित्र सभेत पसून प्रत्येक जावन आज लग्नांत एकवटून जाल्ल्या संगता जियोंक आनी आपलेंच कुटुंबीय जिवीत सारूंक वेतात त्या अमित आनी रिया हांचे पासून आनी सगळ्या काजरी जोड्यां पासून देवा लागीं मागुया. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्नाच्या सक्रमेंताचे महत्व तांच्या देवपुर्जेक शिकोवन बरी आनी आदर्श कुटुंबां बांदून हाडूंक प्रेरण दिशें तांकां आदार दी म्हूण मागता. आयच्या दिसा लग्नाचो बेस जोडल्या अमित आनी रिया ह्या जोड्याचेर तुजी विश्नाक बेसां ओत आनी तांच्या लग्ना जिवीत सुपळ कर म्हूण मागता. लग्नाचो बेस जोडूंक तयाराय करच्या सौर जोड्यांक जबाबदारेचें कुटुंब बांदून हाडूंक आनी बरी समाज रुपीत करूंक फावो ती समजोणी दी म्हूण मागता. आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाचे तुझे आशीर्वाद घाल म्हूण मागता. सोड क्रिस्तांव कुटुंबा बावडटाची मागण्याची आनी निस्वार्थ सेवेची पजळेक देखजायशे कर म्हूण मागता. आमच्या खासगी आनी आमच्या कुटुंबाच्या गरजां खातीर मौनपणी मागुया. सर्वेस्परा तुज्या पुताचे पवित्र सभेन माया मोग रास करूं पती पत्नी एकामेकाक थंय विश्वास सांबाळूं अशें सगळीं क्रिस्त परजा क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग समेस्तांच्या काळजांत रास करूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सशनाच्या सशनाक. आमेन. बापा योगानिको भुरग्यांनी तुझ्या मोगान भेटोच्यो काणगे बापा योगानिको भुरग्यांनी तुझ्या मोगान भेटोच्यो. जीवित हे नंद भक्तीन परता माया मोगान सदा
जियो बेसांवार शेता काणगे बापा योगानी तो भुरग्यांनी तुझ्या मोगान भेटोवच्यो काणगे बापा योगानी तो भुरग्यांनी तुझ्या मोगान भेटोवच्यो Duques cardis, somniam neswatai, patkian bachau zaumcha, tuma pekshitai, mogam kya ganchiu, adar tu zodi, sumsran tu kasat jiu. म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्प देदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे मेळ्ळे आमच्या नित्या पवित्र सभेच्या गावाक सर्वेस्वर मानून घेव. सर्प देदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आज आमी तुका भेटोवंक भांगर धूप आनी गंधरस घेवन येवंक ना. भागार गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन ह्या देण्याच्या रुपार जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी भावार्थान वळखता, ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणान घेता. तर तुजे पवित्र सभेच्या ह्या देण्याचेर तुजी दाय दिश्ट घाल म्हूण मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्वराकय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासोया. वयशामी करूंक पावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्पद्वेदार आनी सष्णाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुज्या सोडवणेचे सष्णीक योजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्याक परजेचो उजवाड आमकां दाखयले. अनंत पोत तुजो आमच्या विनाशी सैमा दिश्टी पडलो. ताचे अमरपण परजळचे आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबारां संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. तोबी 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. सर्गानी संसार बना तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्वराचे नामी येता ताका जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा, खरंच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरून सुसुमेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो.
तुका दीन वचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच फडी जेवण जात आसतना आपल्या हातांनी कास घेतली, तुका नव्यान दीन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सश्णीक कराराचें हें रगत तुमचे पासून आनी समेस्त मनशा पासून तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगोट परगटुया. जेसू तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुनर्जीवन कोण आम्ही परगटा, तुझ्या येण्यात सोम्या जेसू आम्ही अत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वचता आनी जेजूची कूड आनी रक्त सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तरलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल, आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या सगळे वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवचो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ फळे फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माया सांगाती, भगवंत दूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू होताय. पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंजनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून जरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. पवित्र बाबा, सगळे सृश्टीचेर रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्या रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटल्या ह्या व्हंकले पासत आमी दिनपणी हें मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्यांचेर तुजो शुभम आशिर्वाद देवो. हे वरवीं लग्ना बेसांत ती संतोशान सांगाता जियेवं, भुरग्या बाळांनी आपलें कुटुंब नेटोवंक आनी तुजी पवित्र सभा वाडोवंक. बापा, सुखांत ती तुका वाखाणो, दुखांत ती तुका उलो मारूं, वावरांत तूं आदार दिवंक, लगीच आसाय म्हणून तांकां संतोशान भोगूंक आनी तांच्या घरच्यांनी बर हाळू करूंक तूं सदां हजर आसाय म्हूण तांकां कळोवंक. वावरताच्या सोम्यान ती तुका प्रार्थना करूं,
मनशा मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्ष दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां आनी ह्या संवसारांत सांगाती जियेले उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्ट बराबर सर्गीच्या राजान तुजें सूख भोगोवंक पावो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंतांमुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशोरपणान तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनार. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. माय मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढले आमची काकूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढले आमची काकूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सोर उबागी. तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू तू ये मुझ काळजांत प्रकाश पाकय जिवितांतलो काळोख निवडाय दैवीक सत्तेन वाग. जेजू तू ये मुझ काळजांत प्रकाश पाकय जिवितांतलो काळोख निवडाय दैवीक सत्तेन वाग. जेवण ते सर्गीचे अग्नी कटाय दिवचे वर्ते पात मोचे. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा विद्वाना परी आज आमी जेजू बाळक सैमाच्या दोळ्यांक पळोवंक ना तरी जिव्या भावार्थान त्याच जेजूक उंड्या वयनाच्या रुपार वळखला आनी आमचे भितर घेवन वेंगायला आनी आमची काळजां ताका भेटयल्यान तेच बरी जिविताच्या सगळ्या गडितांनी आमची भावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं. मोगान तसो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या अक्रिस्ती भाव भयणींक आमी दाखोव. शेकी एक दीस आमी सगळीं सरदार ताच्या परजळान सुकेस जावन तुका दिन वचूंक पावो. त्याच जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. निमाणे आशिर्वाद दिवच्या फुडें अमित आनी रिया तुमकां विगारांच्या नवी तुमच्या सोयऱ्या पाद्रपा नवी आनी हांगा जेजवेत याजक आसात तांचे नवी हांव तुमकां शुभाशय पडयतां, शाबस्ती म्हणटा आनी सोम्याची दाराळ आशिर्वाद मागता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू यू. तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं, संतोश भरीत जावं, दादोसकायेचें जावं आनी मोगाचें एक घर जावं. अशें तुमी सांगात जियेत आसतना
सोमे जेजू क्रिस्त तुमच्या संगत आसा म्हणल्यार उडास दवरा. न्हय तुम्ही आज फुडें दोगां तिगां तुमी संगत रावतल्यात आनी तो तुमच्या दोनीर आसता पर्यंत कंडिसांवची तुमची दोण उदकान बुडची ना. ताका आसरो दिया, ताका ताचे संगत रावा आनी तो तुमकां राखून उरतलो. परत तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स. निमाणे विशेश आशिर्वाद व्हंकले न्हवऱ्याचेर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. सर्वपदवीदार देव बाप आमच्या संतोषान आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावन निर्मो. आमेन. देवाचो एकलो स्पोत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकूळ करूं आनी तुमकां आदार दिव. आमेन. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं. आमेन. आनी सर्वपदवीदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येया, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मोगाच्या भावभयणीनो, आज संदीप आणि रिया लग्नाची वितांत अमित संदीप आणि रिया लग्नाची वितांत एक व्हडली अकोलार 9 रोजां सप्तात. ह्या संदर्भात गोडी बापाच्या नांवान जमलेल्या सर्व याजकांच्या नांवान तुमच्या नांवान तांकां आमी कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी सर बरें मागता आनी देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. हांगासर रोजा मायक समर्पिल्ली फिरगस तशेंच बाळो जेजूक समर्पिल्लें पुनशेट. बाळो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी भरून दी. रोजा माई तुमकां आपल्या सुम्या लागीं पुता लागीं व्हरून पुताचें बेसांवां जोडून दिवन दी म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर. रिया तूं सिदा गड्डे फिरगजेचें आनी मुखार तूं अलंकार फिरगजेचें. अलंकार फिरगजेक तुका आमी स्वागत म्हणटा. रोजा मायेच्या आश्रयाखाल बाळो जेजूच्या आशिर्वादांनी सदांच भरलेलें जावन दी म्हूण आमचें मागणें तुजे खातीर जावन आसा. तूं कंद करनाका, आमी तुमचे खातीर मागता आनी खंडीत देव तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालता. हे संदर्भात भोव भक्तीपणी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलेले आसात. भोवमनाधिक दोतोर फ्रांसीस सेरावो मैसूरचे धर्माध्यक्ष ह्या होरेताच्या मोगान बरोवन ते मैसूरतोन हांगासर आयल्यात. ते गांवान मोडबिद्री आतां प्रस्तुत पयलें एस फिरगन जल्मोन वाडल्ले. कुमगार क्रिस्म एस फिरगन घेतिल्लो एस इस्कलांत ते शिकिल्ले. मागीर उपरांत मोडबिद्री फिरगस इंगड जाल्या उपरांत ते मोडबिद्री फिरगजेक पूण ह्या फिरगजेक वरतो संबंद तांकां आसा. ल्हानपणाचे दीस अजुनूय तेंच्या मोतींत जिवाळ आसात. देखून तांकां ही फिरगजी सर मोगाची. आज हांगासर येवन मिसाचें बलिदान भेटून अपुरबाय सोनियाळ दिल्या. गोडी बापानो तुमकां काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. गोडी बापा एक ताळयो भेटून अभिनंदन पटोवया. तशेंच 2 जाण जेजुवीत याजक आसात हांगासर. एक बेंगलोर तावन आयला. तो ओकेशन प्रमोटर आसलो. संदीप असोय ओकेशन प्रमोटर आसलो. आतां बेंगलोर प्रस्तुत हांगासर आसात. बाप तुमचें नांव? प्रशांत पद्राप आसात. ते गांवान ते हांगाचे मोडगिरे फिरगजेचे आतां प्रस्तुत बेंगलोर ते जेजुवीत मेळांत सेवा दिवन आसात. तांकां आमी काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. प्रितेश आनी बाप आतां प्रितेश ते गांवान संपिके फिरगजेचे आतां प्रस्तुत ते अग्रार फिरगजेंत सहायक विकार सावन सेवा दिवन आसात. जेजुवीत मेळाचे याजक तांकांय हांव काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. बाप एंट्री मोरास हांगासर आसात. कार्मेलीत याजक कार्मेलीत मलगडे ह्या हांगासर आसात. आनी ह्या संदर्भात तांणी येवन व्हंकले न्हवऱ्या पासून विशेश मागणें केला. फादर तुमकां काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. अपुरबायेचें गायन केल्ल्या गायन मंडळीच्या सन्यांक काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. आज हे 25मीस जाल्यार आमच्या कोयर मिस्त्रीन हेराल्ड तावरो हाल तावन हांगासर आसा इगर्जेन बाप नियाल तावरो सो डॅडी तो. आनी खंडीत आज वर्ते मापान हांगासर कीबोर्ड पुरा मिसांक खेळोवन तशेंच अपुरबायेचें गायन केल्ल्या सर्वांचो एका सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या मिसाची मंडावळ केल्ल्या धर्म भयणीचो सिस्टमेबल तुजोय उपकार बोडता देव बरें करूं म्हणटा. अपुरबायेचें चित्रीकरण केलां, फोटोग्राफी केल्या, कांय डिस्टर्ब करूं ना.
तुमकां समेस्तांक फोटोग्राफर्स निमगेल्लरिಗೂ अभिनंदने तुमकां देव बरें करूं म्हणटा खूब तीन मिसान वाटेली जाल्यार तुमी अपुर्बायन कोणाची डिस्टर्ब कोणाची फोनांत हेणे तेणे उठोवन तुमी वचोनात फक्त 3 मिसान वाटेली जाल्यार संदीप आनी रिया पसून मागणें गेलां तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडयता देव बरें करूं म्हणटा तुमीची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर आसूं दी म्हूण मागता विश्वास वाळो मोगाची घरात आमच्या सुम्या वाळो कृपेच मोगान आमकां वाळो कृपेच जीवन समर्पण देवान आमकां नोरी आशीर्वाद दिव बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन. Sodatasha amirali Bisvoye munkaetso Tushis devalagin matali Igurzamu kamso Naco Poelice kapelak meuli Zaj to temni zmogan boli Eka beka visvaši rauli Isaac zamu pauli Wiswashirauli Isaac Zamu Pauli